तुमकां प्रेसाक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण डे वानांच्यान तुमी सदांच आमकां पाठिंबो दिला आनी ह्यान फुडें तुमचो पाठिंबो आसतलो अशी आशा बाळगिता. देवस्थानाचो महाजन आणि हे लास्ट 2 महिने जाले सगळे देवस्थानाचे महाजन तशीच गांवची बायलां आणि हांगा समीर आसा सगळे आसा ह्या लढ्याक आमी झुजलेली आसा. आणि जी पंचायतींसून मिडियोनसून एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कोमुनिदाद तशेंच सगळ्या कडसून लास्ट ती एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनल केस पावली की आमी इतके दीस हे केल्ले की जी NOC दिल्लेली आसा कोमुनिदादीन ती खंय तरी म्हणजे कायद्या भायर म्हणजे तेजे सारके प्रोसिजर फॉलो करिनासतना दिल्ले आसा. आनी डे 1 जेन्ना आमी म्हणटाले की आमी ते MRF शेडचे कायद्या भायर तेंचे पेपरवर्क सारके ना, सो ते आमी हें करून आमी कोर्टान जेन्ना आमी आमची केस आमचे एडवोकेट विनायक परब आनी रौनक राव हांच्यांनी केस घातली तेन्ना आमची ऑनरेबल जज यांनी सगळे स्क्रुटिनी करून ती NOC आमकां 17 तारखेर तेंच्यांनी ऑर्डर हें आसली आमची तेन्ना तेंच्यांनी NOC सेटिस्फायड करून कॉस्ट केली. सो ती NOC तांकां कोमुनिदादीन दिल्ली, ती NOC तेंची कॉस्ट जाल्लेली आसा. सो एज पर दॅट जे लँड आसा पळय ते आतां पंचायतीच्या हातीन ना, बिकॉज इथं NOC कॉस्ट जाली काय ते लँड तांकां मेळना. दुसरें आतां आमकां कळोन येयला की तेंच्यांनी तेच NOCचेर तेंच्यांनी गव्हर्मेंट प्रोसिजराक एप्लाय केल्लें म्हणजे ते लँड तांकां दिवचें म्हणून. सो आतां आमी कितें केलां, गव्हर्मेंटाक लेटर केल्लेलें आसा कलेक्टराक, सेक्रेटरी रेव्हेन्यू सगळ्यांक, की जी तेंची NOC आसा पळय ती स्कॉश जाल्लेली आसा. सो एज पर दॅट जो प्रोसिजर तेंच्यांनी केला तोय तेंचो स्टॉप जाता, कित्याक NOCच तांकां ना जाल्यार तो प्रोसिजर नाल्यान वड जालो. सो आमी लेटर केल्लेलें आसा. आनी हांव परते पंचायती कडेन आनी MLA कडेन रिक्वेस्ट करता, आतां 2 म्हयने जाली गरीब लोक आपले गामाचे पयशे एकठांय काडून ती केस झगडटा 2000 दिवन 3000 दिवन. सो ह्या गरीब लोकांची कितें तरी हें आसा पळय तें आयकून घे. आनी ही देवळाची भावना आसा, ही देवाची भावना आसा. सो तेका लागून हांव मागता की आतां जेन्ना जशी कोर्टान सुद्दां सांगलेलें आसा की ही जे प्रकरण आसा तें सारकें ना, सो हेजेर तेणी एक सेकंड थॉट दिवचो आणि लोकां मदीं रावन ना की एक या 2 पंचायत सरपंचाच्यो मेंबराच्यो आनी कोणाचे चिंतून हे फुडें सरचो न्हू. हे इतके जे 100-200 लोक आसा जे आख्खो वाडो आसा त्या लोकांचे चिंतून लोकां मदीं रावन जे लोकांचे मागण्या आहा, ग्रिवियन्स आहा की तांकां ह्यो MRF शेड तेंच्या देवळा कुशीक ना हें तेणी आयकचें. आनी आमी सदांच आमकां लोक म्हणटाले की हे बेश्टेच झगडटा, हेंचे कडेन काय ना, ते सगळे कायद्यान आहा. आमी खंयच्याच धार्मीक एका तेका इनवॉल्व करून कांय करिनासतना आमी जो हो लढो आहा तो स्वता देवस्थानाच्या तर्फे घेतलेलो आसलो, कित्याक थोड्या लोकांक दिसतालें की हे जे कितें करता ते सारकें काय ना. म्हटल्यार आयज कोर्टांनी प्रूफ जाल्लेलें आसा की देवाक लागून आयज आमी झगडले सारक्याक झगडले आनी थंय कितें तरी इलिगेलिटी जाल्ल्यो त्यो कोर्टान प्रूफ जाल्लेल्यो आसा. की जी MRF शेड देवळा कुशीक आसा ती देवळा कडसून पयस वचची आनी थंयसर येवची न्हू, कित्याक कोमुनिदाद जागे खूब आसा, आमचे हॉस्पिटलां तेच्या फाटसून जागे आसा. सो खंय तरी तेंच्यांनी एक सेकंड थॉट दिवन देवळा कडसून हे पयस वयचें. श्रीदेवी सातेरी भगवती जी ग्रामदेवी आसा तिका नमन करून, तशेंच आमच्या स्थळाचे राखणदार देव रामतळेश्वर तसोच साखळेश्वर आनी देव बोडगेश्वराच्या प्रांगणांत हांव पयले सुवातेर प्रेस मिडिया जी आयज हांगासर हजर आसा तेंचें हांव स्वागत करतां. गेले 2 महिने जाले रामतळ्यान एक इशू चल्ला MRF शेडीचो आनी डे 1च्यान तुमी आमच्या वांगडा आसा, लोकां वांगडा आसा. पयले सुवातेर आतां एक जजमेंट जाल्लें आहा आनी तितून कितें फेक आसा पळय तें प्रूव जाल्लें आसा. फेक आसा म्हणूनच ते भायर पडले. आतां फुडें ते आनी खंयसर तरी वयतात अशें म्हणून आतां अमरान सांगलेलें आसा की पंचायत फुडें वयता म्हणून. पंचायत इन सेन्स कशें जाल्लें आहा, थंय 2-3 जाण मनीस आहा तेच सगळे जाण कितें करतात, बट बाकीचे सगळे न्यूट्रल आसा. आतां हेच्या फाटलो कारण कितें आनी हेच्या फाटल्यान फायदो कितें आहा पळय हो तांकांच खबर आसा. कारण जेन्ना इतले लोक हांगासर जमलेले आसात ते खंयचेच त्यांचो स्वार्थ ना त्या जाग्या खातीर, फक्त देवस्थान आहा म्हणून हे लोक खंय तरी झडटात. आनी इतले जाणूय त्या लोकांक पिडापीड दिला. आनी हांव कोणाक असो टार्गेट करना, बट देवा कडेन इतलेंच मागता, जे 2 महिने पळय ह्या लोकांक कोणी सतवणूक केल्ली आहा पळय, हो फाटल्यान उबो आहा पळय, हो सगळें पळयता आनी कितें आहा तो जुस्त दाखोवनूय दितलो. पंचायती येतल्यो, पंचायती वयतल्यो, पंच येतले वयतले, पूण खंय ना खंय मनीसपण आनी तूं बरें जें काम करता पळय तें सदांच याद उरता. आनी हळदण्यान इतल्यो पंचायती जाल्यो केन्नाच अशें जालें ना
फाटले जर इतिहास पळयलो जाल्यार. पण सध्या अशें जालें आहा कोण स्वताची बॉल्सां भरपाक लागून पळय नाका त्यो राठावळी करता पळय आनी लोकांक त्रास करता तो केन्नाच बरें जाल्लें ना तेजें. आनी म्हाका चुरचुरे चड कित्याक दिसता कारण हो आमचो जो MRF शेड जो प्रकल्प आसलो आमी जे झडटाले एक ग्रूप आहा WhatsAppचेर, जेन्ना एडवोकेट म्हणटा एडवोकेटाक फी दिवची आसता, हे लोक जो आहा पळय जो दिसावड्यान काम करतात, हे दिसावड्यान आपलो एवरी जजमेंटाच्या टायमार जेन्ना एडवोकेटाक पे करूंक जाय तेन्ना पयशे जीपे करतात कोण, आनी ते पळोवन म्हाका खरेंच वायट दिसलें. कारण कोण हांगासर गव्हर्मेंट सर्वंट नान, सगळे डेली वेजीसाचेर काम करतात अशें आहा. हे तुमकां प्रेसाक हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण देव आनंदच्यान तुमी सदांच आमकां पाठिंबो दिला आनी ह्यान फुडें तुमचो पाठिंबो आसतलो अशी आशा बाळगिता. सगळे वांगडा घाला, एकूच MRF शेड घाला जेचेर सगळे जावं शकतात. आमकां इल्लिगल जी कामां आहा पळय ती करपाक जातात, आमकां नाका नाका जाल्ले जे प्रोजेक्ट हाडूंक जाय पळय ते जातात. आतां ही MRF शेड कोणाक पोसपाक लागून केल्ली ही आमकांय दोळे आहा, आमी पळयला. तुम्ही प्रेस म्हणून हेल्थ सेंटरा कडल्यान येताना तुम्ही ज्यो विलाज येता त्यो तुम्ही पळयलात. फाल्यां सकाळी त्यो विला वयतले काडटले रस्त्यार कचरो उडयतले, हे आमी फाटीं उलयल्ले, परतूय तेच नमूद करता. खंय ना खंय आमचे हे गांवचे लोक आसा त्यांचे सेंटिमेंट सजमोंक जाय. थोड्यांक कितें दिसता आमकां कोण शिकयतात, आमी कोण गोरवां न्हू बडी मारली आनी चोरोंक लागली, आमी शिकलात, आमकां नॉलेज आसा, आमकां कोणी शिकोवपाची गरज ना. खुबश्यो गजाली अश्यो जाल्यो की विनाकारण टार्गेट करूंक लागले WhatsApp स्टेटसार हेजेर तेजेर. आमकां कांय फरक पडलेलो ना, म्हाका जाल्यार पडलेलोच ना. फक्त वायट कित्याक दिसता वांगडा उबो रावपी मनीस आपले पोट भरपा खातीर सामान्य मनशाच्या त्रास केले तेणी, हे खूप वायट दिसता. चुरचुरे तेंच्यांनी करूंक जाय आसले, कारण इतलो तेंप तेंकां तेंच्यांनी तेंची जेवण खाण तेंकां अशे त्रास केलात. आमी स्वता पळयलात, आमी दुसरे कडेन रावो पण ह्या लोकां वांगडा गेली 30 वर्साचे म्हाजे नातें आहा आनी तेच्या पयलीं म्हाजो पुर्वज म्हाजो बापूय आहा पळय तेजें नातें आहा. रामतळेश्वराचो इतिहास हे जे आतां आयज कालचे पंच येयलात पळय तांकां कोणाक खबर ना, सरपंचांकूय खबर ना. हे जाणटे आहा पळय तांकां विचारूंक जाय. एक रुपया काडून गोरवां घेवन चोरोंक वचपी मनीस खंयसर पुजा बांदताले आनी ह्या सगळ्यांची हाय लागतली. जरी तर ह्यान फुडें जर हे अशें करता जाल्यार ती हाय लागतलीच तांकां. आनी हांव खरेंच जे दोनूय एडवोकेट आसले, हांव देवा कडेन मागता तांकां बरें उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें, कारण त्यांच्या नाव सांग. हांव समीर विष्णू गांवकर, प्रेसिडेंट ऑफ श्री रामतोश देवस्थान रामटेक हॉलदाना. आयज आमी जे सगळे लोक हांगा जमलेले आसा ते सांगपाक कितें जी आमची जी रामटेकांची MRF शेड जी येवपाची आसा म्हणजे ते काम चालू आसलें सद्या ती आमकां आमची जी केस ट्रिब्युनल कोर्टान पणजे आसली ती आमकां जी केस कोर्टान आसली ती आमकां आतां लास्ट मंडे म्हणजे 29 तारखेक ती जी NOC आसा पळय जी तांकां म्हणजे जी आमी जे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कंपनीचो आमी जी चॅलेंज केल्ली ट्रिब्युनल कोर्टान ती NOC ऑनेबल आतां आमची जज आसा पळय मॅडम मिस D पाटकर तांच्यांनी ती NOC स्क्वॉश केल्ली आसा म्हणजे ती इल्लिगल प्रूव जाल्ली आसा. आतां इल्लिगल प्रूव जावन जे इतले 2 म्हयने आमी जे झडटा ती आतां ती NOC इल्लिगल स्क्वॉश जाल्ल्याक ती आमकां एक रिलीफ गावल्ले आसा आनी एक आमकां एक दोन म्हयन्याचे आमकां फळ जाल्ले आसा. ह्या खातीर हांव आमचे जे एडवोकेट आसा सर जे विनायक परब तांचे हांव देवस्थाना तर्फे तांचे हांव एक तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच जी ऑनेबल जज आसली मिस D पाटकर तांचे हांव देवस्थाना तर्फे तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचो जो आनी एक एडवोकेट आसलो सर रौनक राव तांचे हांव देवस्थाना तर्फे आनी तशें सगळे आमचे ग्रामस्थ तर्फे रामटेक ग्रामस्थ तर्फे हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा. पूण आमची जी पंचायत आसा तांच्यांनी एक तांचे आतां जे आमी केस जिखलेले आसा पूण आतां तांच्यांनी परत एकदां तांच्यांनी आमकां फोन आयला की तांच्यांनी ही जी एक गव्हर्मेंटा कडेन एक ग्रांट ऑफ लँड मागपाक हे करपाक एक तांच्यांनी प्रोड्यूस केल्ले आसा. पूण जेन्ना आमी हे जैत आमी जिखलेले आसा म्हणजे जिखलेले आसा म्हणजे कशें आमचे आतां ते इल्लिगल आमी प्रूव केल्ले आसा आनी तांच्यांनी परत जे पंचायतीन जे ग्रांट ऑफ लँड मागलेले आसा हांव सगळे वतीन मागता की गव्हर्मेंटा कडेन मागता की
तांच्यांनी जी त्यांची ग्राउंड ऑफ लँड दिली आसा ती तांची हे करपाची एक तांचे एक मॅटर पळोवपाचें आनी ती कॅन्सल करपाची. कित्याक इतले दोन म्हयने जाले आमी त्यांच्या सगळ्यां कडेन आमी मागता कितें आमकां ती आमी तेंचे कडेन जस्ट मेन्शन केल्लें आसा की आमकां ती जी आमकां MRF शेड जी येता आमच्या रामतान गांवांत ती आमकां नाका आनी कित्या खातीर तें सुद्दां आमी मेन्शन केल्लें आसा. परत आमी मेन्शन केल्लें आसा आनी परत एक सांगता की जी आतां तेंच्या पंचायतीन जी ग्रांट ऑफ लँड मागलेली आसा ती जे आमी लेटर आतां जे आमी ऑब्जेक्शन केल्लें आसा. ऑब्जेक्शन आमी करून आमी कलेक्टर ऑफ नॉर्थ गोवा ताका कॉपी दिल्ली आसा प्लस आमी चीफ सेक्रेटरीक कॉपी दिल्ली आसा आनी सेक्रेटरी ऑफ रेव्हेन्यू तांकां आमी एक जे ऑब्जेक्शन कित्या खातीर ऑब्जेक्शन कितें केलां तें आमी सर्टन पॉयंट थ्रू आमचे एडवोकेट आमी जे एक लेटर करून आमी तांकां सबमीट केल्लें आसा. सगळे वांगडा घाला एकूच MRF शेड घाला जेचेर सगळे जावं शकतात. आमकां इल्लिगल जी कामां आहा पळय ती करपाक जातात. आमकां नाका जाल्ले जे प्रोजेक्ट हाडूंक जाय पळय ते जातात. आतां ही MRF शेड कोणाक पोसपाक लागून केल्ली ही आमकांय दोळे आहा आमी पळयला. तुमी प्रेस म्हणून हेल्थ सेंटरा कडल्यान येताना तुमी ज्यो विलाज येता त्यो तुमी पळयलात. फाल्यां सकाळी त्यो विला वयतले काडटले रस्त्यार कचरो उडयतले हे आमी फाटीं उलयल्ले. परतूय तेच नमूद करता. खंय ना खंय आमचे हे गांवचे लोक आसा तेंचे सेंटिमेंट सजमोंक जाय. थोड्यांक कितें दिसता आमकां कोण शिकयतात आमी कोण गोरवां न्हू बडी मारली आनी चोरोंक लागली. आमी शिकलात आमकां नॉलेज आसा आमकां कोणी शिकोवपाची गरज ना. खुबश्यो गजाली अश्यो जाल्यो की विनाकारण टार्गेट करूंक लागले WhatsApp स्टेटसार हेजेर तेजेर. आमकां कांय फरक पडलेलो ना. म्हाका जाल्यार पडलेलोच ना. फक्त वायट कित्याक दिसता वांगडा उबो रावपी मनीस आपले पोट भरपा खातीर सामान्य मनशाच्या त्रास केले तेणी हे खूब वायट दिसता. चुरचुरे तेंच्यांनी करूंक जाय आसले कारण इतलो तेंप तेंकां तेंच्यांनी तेंची जेवण खाण तेंकां अशे त्रास केलात. आमी स्वता पळयलात आमी दुसरे कडेन रावो पूण ह्या लोकां वांगडा गेली 30 वर्साचें म्हाजें नातें आहा आनी तेच्या पयलीं म्हाजो पुर्वज म्हाजो बापूय आहा पळय तेजें नातें आहा. रामतळेश्वराचो इतिहास हे जे आतां आयज कालचे पंच येयलात पळय तांकां कोणाक खबर ना. सरपंचांकूय खबर ना. हे जाणटे आहा पळय तांकां विचारूंक जाय. एक रुपया काडून गोरवां घेवन चोरोंक वचपी मनीस थंयसर पुजा बांदताले आनी ह्या सगळ्यांची हाय लागतली. जरी तर ह्यान फुडें जर हे अशें करता जाल्यार ती हाय लागतलीच तांकां. आनी हांव खरेंच जे दोनूय एडवोकेट आसले हांव देवा कडेन मागता तांकां बरें उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें कारण तेंच्या